आता जे लोकांक खबर ना आनी जे तेंच्या खातीर फर्स्ट प्राइज फॉर्च्युनर. फर्स्ट प्राइज आमची आसा टॉयोटाची फॉर्च्युनर दवरिल्ली आसा आनी ती डिझल मॉडेल दवरिल्लो आसा. आमी लोकांक पळयता कितें सगळे एक तांकां प्रिफरन्स दिल्लें आसा. कशें आतां टॉयोटा फॉर्च्युनर आमी पेट्रोल घालून आमी कमी किमतीची दवरूं शकताशिल्ले, पूण टॉयोटा फॉर्च्युनर पेट्रोल घातली जाल्यार तिका मायलेज मेळपाना. हेजो विचार करून आमी फर्स्ट 2 मॉडेल आमी डिझल दवरिल्ली आसा. आनी 18 लाख रुपया आनी प्लस 18 लाख दवरिल्ली आसा. 18 लाखा भितर तेजे टोटल तो TDS आसा तो तेजो रोड टॅक्स आनी तेजे इन्शुरन्स हे ताका सगळे तेतूर कवर अप जातले. आनी जिकलो पळय तो फॉर्च्युनर डायरेक्ट घेवन वचप ताणें, टॅक्स बी काय भरपाक गरज ना, कांयच भरपाची गरज ना. डायरेक्ट तेणें ड्रायव्ह करून घरा व्हरपाची, 1 रुपया खर्च करपाची गरज ना. अशी कितलेशे मॉडेल आसतले जेचेर ताका गाडयेक हार घालपा पासून घरा कडेन पेडे आनी डिझल फूल कर आनी वचपाक मेळटले आनी वयल्यान 20,000 उरतले एक्स्ट्रा उरतले. बरें, फर्स्ट फॉर्च्युनर मागीर सेकंड आमी दवरिल्ली आसा महिंद्रा स्कॉर्पियो जी न्यू आयिल्ली आसा ती आमी दवरिल्ली आसा. त्या गाडयेक पळयतले तुमी त्या गाडयेक वेटिंग पिरियड आसा 1.5 वर्स आसात. आमी प्रत्येक गाडयेक एक वैशिश्ट आशिल्लो मॉडेल दवरिल्लो आसा. टॉयोटा फॉर्च्युनराक 6 मंथ वेटिंग आसा, महिंद्रा स्कॉर्पियोक 18 मंथ्स वेटिंग पिरियड आसा. पूण कशें आसा प्रत्येक जे आमचे हे आसात डिलर्स आसात कार शोरूम्स आसा ते एक सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा खातीर तांकां एक बरोच विश्वास आसा आनी तांकांय एक प्रेस्टिजियस प्लॅटफॉर्म कसो म्हणल्यार आमच्या मंडळाचेर एडवर्टायज म्हणल्यार तांकां एक बेश्टी हजारांनी लोक पळयतात आनी तेंची एडवर्टायज आनी मार्केटिंग जाता बऱ्यापैकी. सो आनी थर्ड फटाफट सांग प्रायजाक. आनी तुजी प्रायजां इतली आसा खूब की सांगता म्हणसर सांग जातली. हय, आमचे जे थर्ड प्राइज आसा ती वॉक्सवॅगनची टिगॉन आसा, टायगून आसा, वॉक्सवॅगन टायगून. आनी मागीर फोर्थ प्राइज आसा ती नेक्सा ग्रँड विटारा. फिफ्थ प्राइज आसा जावन आमची स्कॉडा कुशाक आसा. 6th प्राइज आसा आमची मारुती सुझुकी ब्रिझा. 7th प्राइज आसा आमची जावन आसा नेक्सा ह्युंदाय वेन्यू आसा. मागीर 8th प्राइज आसा आमची नेक्सा फ्रॉन्क्स. 9th प्राइज आसा ह्युंदायची न्यूली लॉन्च एक्स्टर जी आसा ती लॉन्च केल्ली ती आसा 9th प्राइज. आनी 10th प्राइज आसा टाटा पंच. आनी आमी 5 अश्यो मॉडेल्स दवरिल्ली आसा इलेक्ट्रिकान दवरिल्ली आसा स्कुटर्स आमच्यो ज्यो 3 आसा त्यो आमच्यो TVS iQube आनी मागीर 2 मॉडेल आसा एल्टर ब्रेवो आसा आनी बाकीच्यो 3 सुझुकीची बर्गमन आसा ती दवरिल्ली आसा आनी बाकीच्यो 2 होंडाची एक्टिवा. अशे 10 प्राइजीस आनी प्रत्येक हेजेर कॅश प्राइजीस दवरिल्ली आसा स्पेसिफीक. सगळ्यो कंपनी कवर केल्यो तुवें? सगळ्यो आमी कंपनी कवर केल्यो. ह्युंदाय केल्या, वॉक्सवॅगन केली, स्कॉडा केली, टाटा, नेक्सा आनी मारुतीची आनी ह्युंडाय. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.